ज्या कोर कमिटीत चर्चा करून निर्णय घेतले वचनात, बेठेच खंय तरी निर्णय पयलीं घेतले वतात आनी मागीर आयकुपाक आमी वचप, आयकुपाक वचप हें म्हाका मान्य ना. आनी त्यामुळे हांवें ठरयलें की ठीक आसा. शेवटच्या वेळार तर ताणें म्हाका आमंत्रण दिलां, म्हजी नाराजी आसाच आनी तेतून हांवें प्रोग्राम ठरयल्ले आसात, त्यामुळे let us skip. हांव वचूंक ना हें जें सादारणपणे कोर कमिटीन पार्टीच्यो सगळ्यो गोश्टी ठरोवच्यो आसतात, दिशा दिवची आसतात, म्हत्वाच्या विशयाचेर चर्चा करची आसतात, ती चर्चा जायना ही हांवें संबंदिताच्या कानारूय घाल्या. बट खंय तरी ठरयली वता आनी मागीर येवन हांगा पुडी उगडप हें योग्य न्हय, त्यामुळे ताचें म्हत्व कमी जाता. हांवें अध्यक्षाच्या फुड्यानूच ही नाराजी व्यक्त केल्या. मागीर ही घटना घडल्या नंतर हांवें मिडियान विचारलें, त्या वेळारूय हांवें सांगलेलें आसा. वरिश्ठांनी कोणी विचारलें तांच्याय कडेन उलोवपाची जेणे तसदी घेतली तांच्याय कडेन हांव उलयल्लो आसा. पक्षान तुमचेर अन्याय केलो काय? हे जनतेन ठरोवंक जाय, मतदारांनी ठरोवंक जाय आनी जे पक्ष चलयतात ताणें ठरोवंक जाय. आनी ह्या कोर कमिटी माजी मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर हांकां इन्विटेशन आसलेलें, पूण पार्सेकर वचोंक ना. हेचें कारण तांकां विचारलें आसता तांणी जे पक्षान जे कितें चल्लेलें आसा, जे कितें निर्णय सद्या चालू आसा आनी एकंदरीत जो गोंदळ चालू आसा ताचेर तांणी उजेड घातलो आनी ताणें अशें म्हटलां की जे कितें हें चल्लेलें आसा तें आपणाक पास ना आनी त्याच्या खातीरच आपूण वचूंक ना. ब्रेस्तारा बीजेपीचे कोर कमिटीचे वांगडी मुख्यमंत्र्यांक मेळूंक ताळगांव फ्लॅटार गेल्ले. बसकेक राजेंद्र आर्लेकार, दामू नायक, सदानंद शेट तानावडे, संजीव देसाय आशिल्ले. तानावडे म्हणटा मुख्यमंत्र्यान कोर कमिटीची मिटींग आपयल्ली, तो खंय बरो आसा. मेळपाक आयिल्ले, मेळपाक. डिस्कशन आसलें? कांयच ना, फक्त मेळ्ळे, खबरी जाले आनी भायर सरले. But was it a core committee meeting वगैरे आशिल्लें? हय, कोर कमिटीची. काय नाही, अरे बाबा, फक्त मेळपाक गेल्ले ताका आनी काय ना, ना कांयच ना मिटींग, फक्त मेळ्ळे आनी भायर सरले. So same, how is same? अरे व्हेरी गुड, बरो, खरोच बरो आसा, बेस्ट आसा, आमकां बरें. हय, बरो खबरी मारले आमी आयले. ओके. सुमार 1.5 म्हयन्यान बीजेपी कोर ग्रुपाची मिटींग मुख्यमंत्र्या बरोबर जाली. फाटली मिटींग चवथीच्या दुसरे दिसा दुकळे हॉस्पिटलान जाल्ली. त्या मिटिंगेक जे डिसिजन जाल्लें की मुख्यमंत्र्या कडेन आशिल्ले पोर्टफोलियो हेर मंत्र्यां मदीं डिस्ट्रिब्यूट करप, तें केन्ना इम्प्लिमेंटूच जावंक पावलें ना. गोंयचे 3 MP दिल्ली आसा, सो ह्या कोर ग्रुपाचे मिटिंगेक वांगड्यांची संख्या कमी आशिल्ली. दुसरे लक्ष्मीकांत पार्सेकार तेवूय ह्या कोर ग्रुपाचे वांगडी आसा, तांकां ह्या मिटिंगेक आपोवणें आशिल्लें पण ते येयले ना. तांकां जेन्ना विचारलें तेन्ना तेणी सांगलें ज्या कोर ग्रुपाक डिसिजन घेवपाचो अधिकार ना त्या कोर ग्रुपाचे मिटिंगेक वांटेकार जावन कितें मेळपाचें आसा असो पार्सेकाराचो प्रश्न आशिल्लो. व्हिडियो जर्नलिस्ट ओमकार फळारी वांगडा लौकीक शिलकार, प्रुडंटा खातीर.